आर्सिल्ल्यान जावन देवाचें नांव मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी आमच्या मोगाच्या भावा वालेरियन वाल्यांम हाज्या पवित्र मरणाच्या रितीचें वेक्षण केलें. ही एक पवित्र घडी, एक भाग्यवंत घडी. कित्याक म्हळ्यार एका बऱ्या मनशाचें मरणाच्यो घडयो ह्यो बऱ्या मनशाच्या भाव वाल्युशान आमकां सगळ्यांक गोत्त आसा ताजें विशेश व्यक्तित्व. मोगाळी मनीस तो, भोव मोगाळी मनीस आनी बरें करून उलयचें, बरें उलयचें हेरां विशयांत, बरें सांगचें म्हणजे ताजी एक आशा. देवबिरांतीचो मनीस तो. देवाचो मोग आनी देवाची भिरांत, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. कॅरिझमॅटीक मागण्यांत आसच्यांक ताजी विशेश वळख कित्याक म्हळ्यार तो मुस्तू ह्या मागण्याक लायक करतालो आनी मुस्त पयस पयस ह्या मागण्यांक तो वेतालो, आवका सुकयनातलो. परत्येन तो क्रशीक जाल्यारय ह्या क्रशीच्या वावरा मदें तो पुरसोत करून दुसऱ्या कडेन मागण्यांक येतालो आनी ताका रितीर दिवचे याजक आनी रितीर दिवचे भाव म्हळ्यार भोव मोग आनी आपलो मोग तो ताज्या बऱ्या उतरांनी आनी दुसऱ्या रितींनी तो ताजो मोग व्यक्त करतालो. विशेश करून ताजें प्रोत्साह दिवचें उलोवणें, बरें जायचें म्हणची आशा, सगळें मागणें आसचें म्हणची आशा. मोगाचेनो, एक दीस हांव इगर्जेंत बसून आसलो. म्हाका ताजी वळख ना त्या वेळार. हांव बसून मागणें करून एकलोंत मागणें करनासल्या वेळार तो म्हजे सरशीन आयलो आनी तो म्हाका म्हणलो, म्हजे खातीर माग ब्रदर. तुका म्हजी सड्ड वळख ना, पूण तुज्या मांयक म्हजी वळख आसा. म्हाका एक गायरू हाडून हांव पडुल्लो आनी ताजे उपरांत हांव बेड्डार आसल्या वेळार तुजी मांय मुस्तपुटी येवन म्हजी भेट करून म्हजे खातीर मागोवन वेताली. आनी म्हजे खातीर माग. म्हाका म्हज्या काळजान बें आसा तें गायरू हाडिल्लें बें, हांव पडुल्लो बें. आतां हांव सोलोंक आनी जाता म्हाका, पूण बें म्हाका सोडून वचोना. आनी हांव ताजे खातीर मागलें. एक 3-4 मिनटाचें मागणें. ताका समाधान करून सांगलें, तुवें सांगता जेजू आसा, भियें नाका, तुवें मोग करचो जेजू तुवें सांगता आसा. तितलेंत. पूण तेका ल्हान मागणें तो निमाणे मुसारी उडास दवरलो. खंय मेळ्ळ्यार धांवोन येतालो आनी सांगतालो, ब्रदर त्या दीस तुवें मागलें मू, ताजे उपरांत म्हजें बें म्हाका सोडून गेलें. म्हाका आतां बें ना, हांव बरो आसा आतां, म्हाका बें दिसना. तें मागले उपरांत म्हाका बें ना, कितल्या फावटी म्हणना. आनी बासार जाल्यार बासार, चलतना जाल्यार चलतना कोणी आनी ताजे वट्ट कोणी आहल्यार तक्षण ताणें सांगचें, म्हाका मस्त बें आसलें. हांवें हाजे कडेन मागोवंक सांगलें, हो मागा लागलो आनी म्हजें बें सोडून गेलें. तशें एक आशा ताका आमच्या फिरगजींत मागणें केदाळे कॅरिझमॅटीक मागणें जायचें, नायट विटील जायचें. आमचो आदलो विकार आसतना, फादर गिब्बा आसतना केदाळे म्हजे हरशीं येवचें, ब्रदर तुमी हांगा पुरे कडेन वचून मागणें करतात, हांगा कित्याक करनात? आमच्या फिरगजींत हांगा नायट विटील जायचें. आनी हांवें ताका सांगचें आहलें, अरे तें हांवें करचें न्ही, तें म्हजो निर्धार न्ही, या ना हांव वचून विचारतां म्हूण सांगून आदल्या विकार आसशीर तो गेला समेत आनी म्हज्या कडेन येवन सांगतलो, हांवें वचून सांगलां पाद्राबा कडेन. आनी उपरांत हो विकार आयिल्ल्या उपरांत जायते फावटी ताणें म्हजे कडेन ती आशा ताजी मागणें जायची म्हणची ताजी आशा. आनी तो म्हाका फादर जियान लोबो म्हणचो एकलो विगार आमचो मालगडो विगार आशिल्लो थोड्या वर्सां आदीं, 2002-2003 त्या वेळाची घडीत हें. आनी आमच्या फिरगजींत एक कॅरिझमॅटीक मागण्या ग्रूप आहलो, कावतरचो ब्रदर विलियम, तो हे मागणें चलयतालो. आनी
हांव त्या बँगलोर ICP कम्युनिटींत आशिल्लो. आनी हांव त्या हांगा एक रितीर केल्ली तांणी, आनी त्या रितीर एक 2 पराच्या एक हाचे फुडें एक कांतार आनी एक ल्हान थोड्या मिनटाचें मागणें हांवें केल्लें. तें मागणें उडास काडटालो केदाळे. तुवें त्या दीस त्या रितीरे वेळार एक कांतार आनी धाकटो ठाक तुवें दिल्लो ब्रदर, म्हाका उडास आसा. गेल्या त्या दिसा मुसर तो आस्वस्थ जावच्या फुडें मुसर मेळटा मुसर तें तो उडास काडटालो आनी तो सांगतालो. आनी तितलें ताका मागण्या विशयांत आसक्त, तितले सक्टांनी देवाच्या पांया म्हणात येयचे, सक्टांनी त्या सांगातपणांत आसचे म्हणची ताची आशा. मगच्यानो भुरग्यां विशयांत ताका आशिल्लो तो मोग विशेश. तांच्या हर एका मेटाच्या त्या जैतांत ताणें पावल्लो संतोश. तांचें शिकप जाता आसतना, शिकप सांपता आसतना ताका जाल्लो संतोश. त्या उपरांत तांकां गांवांत काम मेळटना, एकल्याक हांगा MRPL कोणा काम मेळिल्लें आनी एकल्याक गुजरात खंय काम मेळ्ळें, त्या वेळार ताजो संतोश. ताज्या उपरांत भुरगे भायल्या गांवाक गेले, त्या वेळार ताजो संतोश. आनी ते एक मुग्धपणांत तो आनंद एका बापायच्या काळजाचो. देव आमचो बापय म्हणटा आमी, एका बापाय बरी देव आमचो मोग करता म्हणटा आमी. आनी न्ही जावन त्या सर्गीच्या बापाचें काळीज, बापायपणाचें काळीज, द फादरहूड ऑफ गॉड म्हणटा आमी. त्या बापायपणाचें काळीज आमच्या भावा वाल्लीती आशिल्लें. ताज्या भुरग्यांक तो त्या काळजान पळयल्लें. मात्र न्ही, आमी पळयलां ते भुरगे समेत दोगी ते जवळे भुरगे, ते दोगी भुरगे त्या बापाय विशयांत तांणी दवरलो अभिमानी तसलोच. विशेश करून तो हुशार नासल्या वेळार, घरा आसल्या वेळार ह्या भुरग्यांनी केल्ली ताजी जतन. त्या पोतीनेक ह्या पोती वयर आशिल्लो मोग, अभिमान, एक संतोशाचें एक बरें कुटुंब. मगच्यानो ह्यो थोड्यो घडयो आमच्या भावा वाल्लीचें बरेंपण हांवें पळयल्या बरी. हांवें पळयल्लें मस्त उणें. कित्याक म्हळ्यार म्हाका काली ताजी वळख इगर्जींत आमी मेळिल्ल्या वेळार ताणें उलयल्लें, या खंय बासार येताना आनी खंय मेळटना. पूण ताज्या कुटुंबाच्यांक आनी ताज्या खास मनशांक आनी कितलें बरेंपण सांपोन आशिल्ल्या तुमकां आसकंडी सावन मुसनाक दूख, मुसनाक बेजाराय. कोणी आमी चिंतून हांव कोन्ना आमचो भाव इतल्या वेकी मरण पावत म्हूण. पूण काल हांवें आमच्या कुटुंबाच्या मागण्याच्या वेळार सांगिल्लें, आमी मागिल्लें, थोडे भाव वाल्ली हरेपटी देवाच्या पांया मळाचे म्हूण पयस वतालो. तो सांगात आशिल्लो देवाचो मागण्याचो सांगात आशिल्लो. थोड्यो घडयो देवाच्या पांया मळांत करसीचे, ताज्या पवित्रपणांत करसीचे, त्या पवित्रपणांत हांवें वांटो घेवचें म्हूण सांगून तो पयस वेतालो. ताज्या काळजाची आशा आसली. आमी किर्तनकार सांगिल्लें आयकलां, जशें मेरू उदकाक, झरीच्या उदकाक आशा येता, तशें म्हजो आत्मा तुका ताणें लाय देवा. व्हडली आमाची जिणी, इफ यू हॅव टू समरायज, ताजी सगळी जिणी आमी समरायज करचें जाल्यार इतलीच, जशें मेरू झरी उदकाक आशा येता, तशें म्हजो आत्मा तुका ताणें लाय देवा. आनी ताजी विशेश ताण पळयल्लो देव. आनी तुवें पयस वेचें नाका म्हाका सोदून. थंय हांगा ह्या खंय अवकाश मेळटात, खंय मागण्या जाता, नाका, तूं म्हज्या सांगातात तर हांव म्हूण सांगून देवान ताका वेळार ताज्या आत्म्याची ताण पळोवन ताका आपणा सरशीन ताणें आशिल्ल्या त्या देवाच्या सांगातपणांत आनी सुखाक आनी सर्गाक ताका आपोवन व्हेला म्हणचे खंडी जावन आमची पातयेनी जावन आसा. कोण ब्रदर म्हाका देवाचे मुखामळ दाखयतलो?
कोणसो पाद्रा, खंयचे प्रिचर, खंयचे रेतीर मंदीर, खंयचे मागणे म्हाका देवाच्या मुखामळ दाखयतले, म्हाका त्या देवाचें सांगतपण, देवाचो मोग दाखयतले म्हूण तो आशेवन आसलो आनी वचून आसलो. आनी देवान ताका नाका खंयच्याय पाद्र्याक, खंयच्याय ब्रदर, खंयच्याय कोणे दाखोवचे, ते सगळें सांब पावलान सांगल्या बरें गैरें गैरें. सांब पावल सांगता आमी आतां पळोवन आसा ते गैरें गैरें, पूण ताका रूप रूप पळयतना स्पश्ट आमी पळयतना. देखून ह्या भावाक देवान वेळार हें तुका हांवूच स्पश्ट दाखयतां म्हूण सांगून ताका ताच्या गोपांत आपोवन येला म्हणजे पातयेनी. कित्याक म्हळ्यार ताच्या काळजाची आशा तशी आसा त्या मोगाच्या न्हू. आय थिंक नन ऑफ अस वेर एबल टू अंडरस्टँड हिज डिझायर फॉर गॉड. तो देवाक कितल्या मापान हो मनीस आशेतलो म्हणल्यार भविश्य आमच्या मुस्त जाणांक आमकां समजोंक ना. मस्त वेळ दितालो ताका आयकूंक, मस्त वेळ त्या सांगाता उबे रावतालो, सांगतालो आनी ताका दुसरें कालेंय उलोवंक नातिल्लें मोगाचें न्हू. दुसरें कालेंय उलोवंक नातिल्लें ताका खाली उलोवंक आशिल्लें. तो ताचो देव, मागणें, मोग, कुटुंब आनी एकामेकाक आमी पावचेत आशिल्ले. मोगाचें न्हू, इतल्या बऱ्या भावाक देवान बऱ्या जाग्याक आपोवन व्हेला. आमी येदोळूच सांगलें पवित्र मरणाची रीत. आनी आज सगळे कुटुंब आनी फिरगस कुटुंब आमी ह्या रितीन भाग घेतला. कोणाक येवंक अवकाश मेळो ना तांकां ह्या व्हिडिओ मुखांतर अवकाश जाला. येदोळ म्हणसर आमच्या मोगाचो भाव वालेरियन म्हजे खातीर माग ब्रदर, म्हजे खातीर माग फादर, म्हजे खातीर मागा म्हूण सांगतालो. आज हांव आमच्या खातीर मागोवंक तो सरकार गेला. आमचो निरंतर आमचे खातीर मागसो जावन आसा सोमी जेजू. हेब्रेवकाराक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता तो आतां बापाच्या समोर आमचे पचत निरंतरी विनाती करना आसा. आनी ताजे सांगता हे बरे आत्मे सगळे आमचे खातीर विनाती करचेच आशिल्ले. भावान सुखी करुणांत ना म्हणून तशें आमी सांगचें न्ही. कित्याक म्हळ्यार हर एका मनशाक ताजी आसकत कांय कंडिशन आसतली. आनी ताज्या सुखी विशयान म्हाका गुर्तू ना न्ही जावन. हाका लागीं म्हळ्यार हांवें पळयल्लें ताजें बरेंपण, म्हाका दिसलां ताजें बरेंपण. आनी खंडी जावन ताजे जिणेंत सुखी आसल्यारय ते सुखीचो वांटो उणो आनी बऱ्यापणाचो वांटो भोव चड आशिल्लो म्हूण आमकां सट्टगी करता आसा. सगळे ताजे सुखी बोक्सूंच्या खातीर नेगी सोमी कुर्सार प्राण काडून ताजें रगत व्हारोवन पातकांच्या बॉक्सांनी दिल्लो सोमी. खंडी जावन आमच्या भावाक ती आशा आसली त्या पातकाच्या बॉक्सांची आनी ताणें ती ताज्या मागण्याद्वारे जोड घेतल्या आनी सक्रामेंताद्वारे ताणें जोड घेतल्या. आनी विशेश करून ताज्या निमाण्या थोड्या दिसांच्या त्या विशेष कश्टाच्या आट्याविट्यांनी जशें सोमी सगळ्या मनशा कुळाक कश्टालो. सांब पावल सांगता ताज्या कुडींत भोगुल्ले कितें कश्टांनी उणेपण आसा तें हांव म्हज्या कुडीन व्होंवन आसा. भविश्या आपसो भाव ताचे निमाणे दिसाचे थोडे ते कश्ट ते त्याच नमनेचे ताजे कश्ट जावन आशिल्ले कोणना. सांब पावलान सांगल्या परी सोम्याच्या कश्टान जर तर कितें उणेपण आसा जाल्यार हांव म्हज्या कुडीन तें सोंसून आसा. सोम्याच्या कश्टांत उणेपण आशिल्लें म्हणचो अर्थ न्ही. बदलाक आमकां येवचे कश्ट आमी कशे पळय जाय म्हणचेच आशिल्ले ते जावन आसा. आनी खंडी जावन आमच्या मोगाच्या भावान ताका आयिल्ले कश्ट भरवोसो सानिनासतना, सोम्याचेर भरवोसो नासतना हांव येपटी ताजे घरा गेल्लो. तो पिड्यांत आसतना मोगाचें न्हू मुस्तपुटी काल 2 दिसां फुडें वचचें म्हूण चिंतून आसलो. वेतना काल आनी कालें दुसरें येतात आनी विशेश करून चिंतूंकी ना तो सरतालो म्हूण, इतल्या बेगीन मरण पावतालो म्हूण चिंतूना. देखून ते येपटी गेल्ल्या वेळार मोगाचें न्हू विशेश कश्टांनी तो आसुल्लो.
पूण गेल्ल्या वेळार पयलें केल्लें ताणें तें काम हात जोडले दोळ्यांनी संतोश एक मागणें करचो मनीस आयला म्हणजे ती एक आनंद तांकां तिशीन इशीन मागणें तितलेंच ताज्या कश्टा वेळारी तो देवाक तुरसोंक ना मागणें खंयच्या फायद्याचें म्हूण ताणें चिंतूंक ना हांवें केल्ल्यो रितीऱ्यो कितें जाल्यो हांवें केल्ली मागणी कितें जाली खंयच्या फायद्याक पडलें चिंतूंक ना बदला त्या कश्टांनी तो जिणेचो अर्थ सर्गेराजाची गोट समजोंक शकलो असली बरी जिणी जियेल्ल्या भावाक पळोवचें ताजे सांगाता घडयो करसूंच्या भाग आमकां मेळिल्ल्या त्या भागार दिया कुटुंबाक विशेश करून ताज्या पत्नीक आनी मोगाच्या भुरग्यांक बुजोवन पाटयता हांव तुमच्या खातीर मागता आमी सक्कड म्हूण तुमकां सांगता तुमचो बाप्पा तुमच्या सांगाता आसा तुमच्या बऱ्या पाल्या वेळार तो सर्गांत तुमकां मागोवन धाडटा आनी भौशा तुमचे तावन तो कांय आशेना तुमी ताज्या बरी एक देवभिरांतीची जिणी जियोवची आशा सोडून कुठल्यो पुराय आशा ताज्यो भागल्यात तुमकां व्हड जावचें ताणें पळयलां तुमचें शिकाप बरें कडेन शिकून व्हड जावन बऱ्या कामाक लागिल्लें पळयलां तुमी घटमूट बरे तरणाटे जावन वाडले ताणें पळयलां आनी तुमची बरी जिणी ताणें पळयल्या ती मुंदरसून व्हरचें तुमच्या बाप्पाचो त्या मागण्याची त्यागाची जिणी मोगाची जिणी उडास करचे आनी तशेंच बाप्पा बरी मागण्यांत देवभिरांतीन एकामेकाच्या गरजा पावचे ते जिणी खंडी जावन ताज्यान व्हडलो संतोश बाप्पा दुसरो खंयचो आसचो ना म्हूण तुमकां गोत आसा देखून आमी सांगता मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रासाच आमकां दी आमी आमच्या सुकयल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस ताळण्यान पडोवन दिनाका सळटंतले आमकां निवारा आमी नमान मरिये कुरपेन बरयले सुमतीचे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव सदव फळ तुजे कसो जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माय आमा पासत विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमी ससनाचो विशय दिता काय सुम्या निरंतर प्रकाश ताचेर पंकय समाधानान तो विशय घेवन आमे बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे आमी जय क्रिस्त देव आमकां समेज सांग ताच्या विस्तार आशिर्वाद आनी बरो आमेन